सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सामथवा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुमका सोमिया. महत्वाचं शुभवर्तमान आणि अवस्वर 5:20-26 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 5 verses 20 to 26. देखून हांव तुमकां सांगता, शास्त्रियां आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत तुमी सर्गीच्या राजांत रिक्षिनात. आमच्या पुर्वजांनी सांगलें तुमी आयकलां, जिविशी मारी नाका. जो कोण जिविशी मारता ताका नित्यसभेचे झटतेक उबो करीसय. पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाच्या रागार रावता ताका नित्यसभे मुखार हाडिसय. आनी जो कोण आपल्या भावाक पेद्दा म्हणटा ताका सनेद्री सभे मुखार हाडिसय. आनी जो कोण ताका पिश्या म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उज्यांत लासाजय. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक तूं भेटय. तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा. ना जाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करता तुका पाऱ्यांच्या हातान दित आनी तुका बंदेन घालतीत. सतत हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसर तूं भायर सरचो नाय. देवाचें उतर हें वांगणी तुका क्रिस्ता. जीने बदला आनी जियेया. हर एक दीस हर एक घडी जेजू तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश करून दिता. भावानो आनी भयण्यानो, तुजी म्हजी आमची जिणी बदलूंक आनी जिवीत जडूंक. आमी पळयता आमच्या भोंवतणी रस्ते आसात, पूण आमच्या गांवच्या रस्त्यांनी थंय कांय सिग्नलां नात. पूण गांवच्या रस्त्यांनी हंप आसात. हंप म्हळ्यार कळटा तुमकां? आडेताडे. आनी पोर हसनान कितें जालां म्हळ्यार, एकलो तरणाटें चेडूं 23 वर्सांचें फायनल इयर MCA शिकतलें. ताच्या फाटल्यान आनी एकल्या ताच्या इश्टीन एक 26 वर्सांच्या काजार जाल्ल्या एकल्याक बुलेटार व्हरून येतालें. बुलेट. चेडूं 23 वर्सांचें, फाटल्यान बसलां 26 वर्सांचें आनी बसला सायकलाचेर न्ही, बुलेट. बुलेट काले म्हणून कोत्ता तुमकां. जाल्यार मागीर आमचो भाव शानी वता न्हू, गुडू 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 करून येता आनी तिका पळया. हेल्मेट धरूंक ना, हेल्मेट घालूंक ना. आनी ते हांसान तांणी न्यूसार परत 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 दाखयलो. एक हंप आसलो आडेताडे. ताणें हेच्या स्पिडार पळयनासतना थंय वचून ताका कितें त्या हंपार चडटना ताका बॅलन्स चुकोवन पडलें. थंयच कलास. ताच्या फाटल्यान बसयल्लें आतां सिरियस आसा. कारण कितें? हंप न्ही गी गी. कारण कितें? हेल्मेट घालूंक ना. कळ्ळें तुमकां? तशें म्हणटा आमच्या हायवेचेर पळय, आमी वेता वेताना थंय थंय जंक्शन आसात आनी ते सिग्नल आसा वय मू वय की न्ही. कित्याक ती सिग्नलां? आनी एखादो सिग्नलां काम करना जाल्यार पुलीस आसात. कित्याक ते पुलीस? तुका शिक्षा दिवंक गी. आतां पंपवेल थंय तुमी गेल्यार, ना जाल्यार नंतर सर्कल आडे गेल्यार थंय वय मू पुलीस नासल्यार कितें जाता? पुलीस थंय उबो रावंक ना, सिग्नलां थंय ना जाल्यार कितें जाता? तुमी वेतात, आमी वेता, सगळीं वेतात वय मू. खंय पावतात? खंय वचून पावता आमी. खंयसर आमकां वचोंक जाय थंयसर वचून पावता आमी. बदला गुद्दाटा. एकामेका आमी आपटिता, धपटिता, मात्र न्ही सकड आमी थंयसर सांपडावता.
ही सिग्नलां हे पुलीस जावन दी हे हंप म्हणटा आमी कित्या खातीर आमच्या पयन कश्टांचे करचे खातीर न्ही आमी खंयसर वचूंक आसा थंयसर आमी पावनांतल्या बरी करच्या खातीर न्ही कित्या खातीर आतां तें आसा म्हणून आमी पाळिना जाल्यार कितें जाता सिग्नल आमी पाळिना पुलिसांक आमी कॅर करिना हंप आसा जाल्यार आमी डोंट केअर कितें जाता तुमच्या मुखार धाकलो हांवें दवरलो न्ही हेल्मेट हांव घालिना कितें जाता नो पार्किंग बोर्ड आसा थंय हांव वचून खुशान पार्किंग करता कितें जाता पाटी येता तुजें कार आसा थंय गाडी आसा थंय उखोवन नेल्या वय वय की न्ही ह्या स्पीड लिमीट म्हूण घाला ते हायवेचेर ओवर स्पिडार येता ते मुखार रावल्या ते बरें कालिंगान तें स्पिडोमिटर काडून घेवन शिरकालोय कितें करूंक आसा फायन म्हळ्यार दंडा दंडा जावं तुमी पयशांनी तसलेच अपराध केल्या जाल्यार आमी करूंक नजो जाल्यार आमी करता जाल्यार दंडा मात्र न्ही तले दंडा हें सगळें आमच्या दोळ्या मुखार घडोवन आसा पळोवन आसा भाव भयणीन कितलें वायट घडोवन आसा म्हणल्यार आमकां कळीत आसा आनी ताचो प्रतिफळ कितें म्हणलें न्ही आमकां कळीत आसा आतां तो कन्नडा फिल्म एक्टर वय म्हणटा सांगता साबार जावन मेळ्ळे वय म्हण एकल्या पापाच्याक तांणी मारून उडयलं वय की न्ही ते तांच्या घरा बरें खावन जेवण आसात न्ही खंय आसात कसले खावन आसात खंयसर न्हिदोन आसात देखून आज भाव भयणीनो हे सक्कळ आमी पळयल्या मात्र थोडे फुडें म्हज्या मतीक येता इतलें घडिल्ल्या उपरांती लोक कित्याक आनी कितें खोटेपण आदारता पर एक म्हज्या मतीक हें सवाल उदेलें तुमच्या मतीक आयलां गी नांगी सोरो पिवन बेबदे जाल्ल्यांक हातूं कितें म्हणटात रस्त्यार पडुल्ल्यांक शिक्षा ना तुमी जाणान गी तें खंयचें गी एक फेस्त आसलें बेंगलोर ते हातूं MG रोडार चेडवां आसत पिवन पिवन हातूं रस्त्यार पडुल्लीं खंय आनी पुलिसांनी तांकां उखोवन व्हेलां खंय सोरो पिवन बेबदे जावन लढाय केल्यार तुका शिक्षा ना न्ही पूण ड्रग्स घेवन पडल्यार शिरकोन पडल्यार सोरो पिवन तूं आदारता तसो अपराध आनी ड्रग्स घेवन तूं करताय तेंस या आनी कितें करनी करताय तेंस पूण थोड्यांक आसा रियेती थोड्यांक ना रियेती कित्याक हांव चिंतूंक पडलो सोरो पिवन पडल्यांक पुलीस तुकोन व्हरतात आनी गारवून पायतात खंय तशें म्हणटा तुमी सोरो पिवन पडनाकात जाल्यार ह्या हाजे वरवीं कितलें खोटेपण जाता तें कोणी पळयता गे काल एक हांव ध्रुव राटीचो एक ल्हानसो एक 30 मिनटाचो विडियो पळोवन आसलो आतांची भुरगीं कित्याक अशीं जाल्यान गे म्हणल्या विशयान ताणें एक दाखलो दिलो तुमी हांवें पळोवना KBCंत एकलो खाली 6व्या क्लासीन शिकचो भुरगो खंय अमिताभ बच्चाक तें पळय म्हाका नाका अशें उलयता की अमिताभ बच्चना कडेन गर्वान अहंकारान तुजें सवाल सीधा विचार म्हाका तुजे ऑप्शन्स म्हाका नाका अशें अशें म्हणून गर्वान उलयता खंय ह्या भुरग्या थंय 6व्या क्लासीन शिकच्या भुरग्या थंय वो गर्व वो अहंकार हांव म्हजें म्हणलें कशें येयलां गी म्हणून कित्याक आयलां ह्या ल्हान ल्हान भुरगीं आज वायटान सांपडल्यान कित्याक सांपडल्यान मागीर ताणें एक दाखले दिल्या सुमार दाखले दिल्यात एकूच भुरगो म्हणून आवय आनी बापूय कोण दाटो करतात आजो आजी कोण दाटो करता आजो आजी म्हणटाना दोग आजो एक आजो न्ही दोग आजो आसात दोगी आज्यो आसात आवयचोय बापूय आनी आवय कोण दाटो करतात आनी बापायचोय बापूय आनी आवय कोण दाटो करतात कोणाक नातवाक 6 जाणां मेळून दिलां ताणें भुरग्याक खूश करच्या खातीर खावंक दितात पयशे दितात टॉयस दितात येताना इसारलें दितात आनी ताका अशें कोण दाटो करतात गे आनी भुरगीं अशें वायटाक सांपडटात देखून हाच्या पयलीं हांवें तुमकां सत्राय दिल्या आनी मुखार जावचें वायट आसा न्ही भिरांकूळ भाव भिरांकूळ
मनीस असो जाता की पयल्यान आमकां 17 दिल्या तिमोथीच्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्व 3 निमाणे दीस कितें जातले ऐका 2 तिमोथी चॅप्टर 3 वर्स 1 to 9 निमाणे दिसांनी मनशाची साल मनशाची साल कशी जाता म्हण ऐका इतले सदांच उगडास दवरा. शेवटीच्या काळार शेवटीच्या काळार विशेष कष्ट आणि अडचणीचे दीस येतले. अडचण आज हांवें जस्ट एक म्हळ्यार ते न्यूज पळयता मोठो न्यूज आसता आमच्या हातूंत कितें म्हणटा मँगलोरा भितर नम्मा कोडलाचेर तो न्यूज आसलो 2 वर्सांचे भुरगे 2 वर्सांचो भुरगो हप्तो भर रडोन सकाळीं दनपारां सांजे रडोन इरार करता म्हण हांवें कितें केलां ताज्या तोंडांत गच्ची दवर न्हू एक लुगाट दवर न्हू ताका वचून जिवेंजीन दवरल पयला. हें जाल्लें घडीत काल 2 वर्सांच्या भुरग्याक आवयन ताच्या तोंडांत लुगाट चेपून जालां तें आंध्रांत. कितें कितें जाता बाबा आनी हाज्या पयलीं तुमकां सांगिल्लें न्ही गो बायलांक धाकटें भुरगें 2 वर्सांचें भुरगें ती तांची मोगाची करणी करनासतना रडोन तांकां दसता म्हणून वचोन थाने वचोन ताची गुमटी चिड्डून ताका जेशी मारला केरळांत. आपल्या खुद्दू भुरग्याक न्ही कोणाच्या निमाणे दिसांनी कसली साल आतां ऐका कितें म्हटलें इतले सदांच उगडास दवरा. शेवटीच्या काळार विशेष कष्ट आणि अडचणीचे दीस येतले. कष्ट येतले अडचणीचे दीस येतले. तोळ मनीस जातले स्वार्थी आणि दुडवाक लब्धल्ले. मात्र न्ही ती एप्स्टीन फायल म्हणून तुमी आयकलां जाल्यार ह्या दिसांनी ती पुराय कितले मिलिया गटले ते व्हिडिओची भायर आयल्यात कितले मिलिया पेजेस त्या विशयान फोटोस आनी पुराय भायर आयल्यात अमेरिकांत. जेफ्री एप्स्टीन म्हणल्यान एका आयलँडांत सगळें आयलँड ताणें मोल हाकान घेवन नेण्ट्या भुरग्यांक थंयसर आपारसून संवसारांतल्या व्हड पयशावाल्यांक बिझनेसवाल्यांक आनी राजकीयाच्या मुखेल्यांक थंयसर आपोवन त्या भुरग्यांक ल्हान भुरग्यांक कडेन तांणी अत्याचार करूंक मात न्ही थोड्यांक जिशी मारला थोड्यांक मान दर्यांत उडयला आनी अशें सांगून आसात की थोड्या भुरग्यांक मारन तांचे मास सयत केला म्हणून. खोटेपण बुरशे मात्र कितें वायट म्हणलें न्ही चिंतूंक जायना बाबीन. जावन आसा आमच्या भारतांत लाखां गांठल्यान चेडवां भुरग्यांक अपहरण केलां किडनॅप केलां. ती खंय आसात कितें जालां म्हण तांकां खबर ना. आनी गुजरातांत कितले की 40,000 जाणांक आमी हांगा एकदम कितें म्हणटात जेवच्या पांयां तळा सुरक्षीत. देखून समाजांत या भायर संवसारांत आसचें म्हळ्यार भाव भयणीनो भिरांत कितें पुराय जाता आमकां ऐका. गरवी मनीस जाला गरवी हंकारी आणि हेरांची निंदा करतले. निंदा धर्माक निंदा करता जातीक निंदा करता. आमच्या उत्तर कर्नाटकांत एका दलिताक दुसऱ्याने मारून उडयला जिशी मारला. जाती भितर निंदा आनी कितें आवय बापायक अविधेय ना कोण आजकालचे भुरगे आवय बापायक आयकनात. आजकालचे भुरगीं आवय बापायक अविधेय मात्र न्ही आवय बापायक खंय व्हरून घालतात म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा कितें करतात म्हणल्यार कळीत आसा. हें परत जावन आसा आनी कितें जावन आसा अनउपकारी. सकाळीं म्हाका म्हज्या भावजीनच एक ल्हानसो व्हिडिओ धाडला जस्ट एक 2 मिनटाचो एक रील धाडला. नांव हार्दिक बापोय बिझनेसमॅन बापोय कोर्टांची आस आसलो बापोय आपल्या पुताकच कोर्टांत हाजीर करता आनी पुतान हर एका म्हयन्यान ताका $20 दिजे म्हणून केस घालता. $20 खाली $20. हाजे कडेन करोडांची आसात मिलिया गटल्यान ताजे दुडू आसा जाल्यार आपल्या पुताक ताणें कोर्टांत केस घाल्या मेंटेनन्स दिजे म्हणून खाली $20. आनी जड्जी ताका तूं पयशावालो तूं करोडपती तुज्या पुताचेर कित्याक तुवें केस घाल्या $20 $20.
ना ना ताणें दिजेच मेंटेनन्स दिजेच म्हणून आनी तो जिखता. जिखल्या उपरांत कोर्टांतल्यान भायर येताना जड्जी ताका मेळोंक भायर येता. तुज्या पुताचेर तुवें कित्याक केस घाल्या ती $20 तुका कितें उणें आसा. तदाळा जड्जाक तो सांगतना अशें सांगता, म्हज्या पुताक हांवें हें वट केलां, शिकाप दिलां, ताका सगळें दिवन आज तो ताजी खुशी करना आसा. म्हयनो जाल्यार तो म्हाका मेळोंक येना, म्हाका पळोवंक येना, म्हजे कडेन उलोवंक येना. अशें $20 ताणें म्हाका मेंटेनन्स म्हज्या हातान दिवंक आसा म्हणटना म्हयन्यांत एक फावटी तरी येवन म्हाका मेळटा न्ही तो म्हाका ते दिवच्या खातीर तरी तो म्हाका येवन मेळटा न्ही म्हणटाना जज विजमीत पावता. आनी हें सांगतना पूत आडोसाक रावून आयकता. काल आपल्या पुतान आपणास अशी येजे, आपणाक वळखाजे, आपणास मोकरीजे, आपणा लागीं उलयजे म्हणल्या खातीर बापायन सोदुल्ली वाट. आज एका घरांत आसा जाल्यार भुरगीं खंय आसा तुमी. पयलें एका घर आसतालें, खाली एक कूड आसतालें वय मू, एक किचन आसतालें, एक हॉल आसतालें वय मू, वय की न्ही. आमची पयलींची घरां कशीं आसतालीं, आतां कशीं आसात. दोग जाण पूत जाल्यार एक पुता एक कूड, आनी धूव आसा जाल्यार ताका आनी एक कूड, आनी आवय बापायक मास्टर बेडरूम. तांकां तांच्या कुडांत दवर तांच्या कुडांत तांकां जाय जाल्या बरी. हांवें पळयलां हांव बायल्या गांवांत रितीत दिवंक गेल्या वेळार थंय घेता मागणें दवरतना ब्लेसींग करूंक येताना भुरग्यांची कुडां अशीं सजयतात की तांचे रंगच दुसरो. भुरग्यांक जाय जाल्या बरी रंग, तांचे कितें टॉयज कितें तांकां जाय जाल्या बरी सजयतात, सोबयतात रुमां. कित्याक आज भुरगीं पाड जाल्यांत. तांकां आमी काम करूंक शिकयना, तांकां कश्ट कितें म्हणलें आमी शिकयना. आवय बापायक तांणी विधी कशी जायची म्हण आमी शिकयना. देव बिरान म्हणलें कितें आमी तांकां शिकयना. हांगाच पळया तुमी हें कोरोना आयिल्ल्या उपरांत, कोरोनाच्या पयलीं हांगा विधीचेर अल्तरीचेर भुरग्यांची रास आसताली वय मू. कोरोना उपरांत त्या खातीर ध्रुव राटीन ताका कारण दिलां. कोरोना उपरांत कित्याक भुरगीं अशीं जाल्यान गे म्हणून कोरोना वेळार तांकां घरा बसून भुरग्यांक हर एकल्याक इस्कॉलाक येवंक जायना म्हणून तांकां मोबायलाक घेवन दिवन ऑनलायनीर क्लासी तांकां करून त्या क्लासी मुखांतर तांकां कितें मोबायलाचें अटॅचमेंट दिवन त्या मोबायलाचेर क्लास म्हणून एक कितें म्हणटात एक हें दिवन रिजन दिवन ती कितें पुराय त्या मोबायलाक एडिक्ट जाल्यान कारण कितें म्हणलें ताणें सांगून दिलां. आनी कालच्या दिसा ह्या पाद्र्याबान म्हाका तो फॉरवर्ड केला. पाप साहेबान उलो दिला, कोणेंच AI तुमच्या सुवार्थेच्या गरजांक कोणेंच AI यूज करूंक नजो म्हणून. आज कित्याक मनशाक उडास उणो जाला, कित्याक म्हळ्यार आमी चिंतून मतींत उडास दवरच्या बदलाक तो उडास आमी मोबायलांत गी, कंप्युटरांत गी आनी लॅपटॉपांत गी आमी बंद करून दवरला. जाय जाल्ल्या वेळार आमकां मेळटा थंय आसा न्ही म्हणून हांगा सजय जाल्लो खंय दवरला आमी. भिरांकूळ दीस येतले भाव भयणीनो. आमी भागी, आमी पयलेंचो संवसार पळयला दुबळो, आमच्या आवय बापायचो आजयेचो कश्टांचो संवसार पळयला मात्र न्ही. आनी मुखार कितें जाता म्हणल्यार आमच्या दोळ्या आमकां स्पश्ट आसा. भुरगीं आवय बापायक अविधेय, मोग मायपास नातलेले, मोग नातलेली, मायपास नातले आसा ना, पुरो आर्टिफिशियल. खरो मोग ना. हाय बाय सी यू बाय टुमॉरो. पळया न्ही कित्याक म्हणल्यार हकिकत रियलिटी. पयलें मोर्न म्हणटना लोक खंय जमा जातालो, आतां मोर्न जाताना खंय आसा लोक, तांच्या कुडांत लायव्ह पळोवन आसा. नांगी हें लायव्ह कोणाक बिजनेस लागशिल्ले सयत शेजारचें थंयस हेची गरज ना. लायव्ह पळयतात. आतां तें मात्र न्ही, पुराय लायव्ह जाला. रेती लोक उणो कित्याक साबारांक जाय लायव्ह ऑनलायन. कितें म्हणटात ऑनलायन जायचें ना जाल्यार तुमकां युट्यूबार जायचें तें पुराय.
ही टॅक्नॉलॉजी आसा न्ही पयल्याच आनी सांगला तो मेल्यार जाल्यार ताजी जिणी जिवन तो मेला जाल्यार स्टीफन हॉकिंग ताणें सांगलां खंय आनी एक 100 वर्सां मात खंय मनीस ह्या संवसारांत म्हळ्यार भुमीचेर आसतलो ताजे उपरांत मनीस संवसारांत भुमीचेर आसचो ना. आनी कितें जावंक आसा निश्कुचारी तांची कुशी करन तांकां जाय जाल्या प्रमाणे जिवंक निश्कुचारी बास्कल आनी बास्कळ आज ल्हान भुरग्यांच्या तोंडांत कळलें पुरो येता. आमी गाळी शिकिल्ल्यो खंय वट जाता कोणाक गाळी सोदतना आयकून वय म्हूण आतांची ल्हान भुरगीं गाळी सवय पोसडें बास्कळ आनी हरामी आणि सर बरेपणाचे विरोधी. तुमी जाणान घेता हांगाच आमच्या हळ्यांगाडी जावन ते मुखार खंयचो ब्रिज मेळटा आमकां पावंजे ब्रिजाचे तितके पयलें दाव्याक व्हडलीं इस्कालां जाल्यांत वय मग त्या इस्कालांत हिंदवांक शिवाय दुसऱ्या कोणाय कितें दखल घेनात. मुस्लिमांनी तांची इस्कालां सुरू केल्यांत आनी हिंदवांनी तांची इस्कालां सुरू केल्यांत. आमी क्रिस्तांवांनी सगळ्यांकी आमी बरें जानवाय दिजे म्हणून सगळ्यांकी सांगात घेवन तांकां आमी कितें बुदवंत केल्यांत संवसारी रितीन. आज कितें जाल्या गे म्हळ्यार ह्या तांणी केल्ल्या त्या इस्कालांनी त्या भुरग्यांक क्रिस्तांवां विरोध त्या भुरग्यांक आनी खंयच्या जाती विरोध धर्मा विरोध तें पयल्याच शिकोवन दिवन आसात. कितलो द्वेश जाणान गे तुमी आमचे इंडियाचे भायर गेल्या कितल्या जाणांक जिशुमान उडयला. आयल्या वार दोग एकलो कॅनडांत आनी एकलो हांगा अमेरिकांत. कित्याक मनोभेद कित्याक मनीस जाला हंकारी गर्वी हरामी आनी घातकी अक्कल नासलेले. पळयान गे खुद्दू बरे इश्ट कितले आसून दीत इश्ट एकलो ह्या जातीचो आनी एका जातीचो इश्ट दोगी आसल्यार भाव भयणीन पूण तांचे जात येताना तांचो धर्म येताना इश्ट सयत विंगड जातात की नांगे पळया. जेजून सांगलां बापय पुता विरोध आवय धुवे विरोध सांगलां की ना भाव भयणी विरोध जाता की ना जाता म्हळ्यार अशें जाता. ह्या खातीर हें पुरो जावन आसा हें खोटेपण. देखीन खोटेपण खंय जावन आयलां हें वायट खंय जावन आयलां कोणा जावन आयलां. देवान रस्ताना खोटेपण रचलां सांगा देवान रस्ताना वायट रचलां हें खंय जावन आयलां कोणा जावन आयलां. देवान रस्ताना ताच्या सरकेच्या आनी सुरपाच्या आंजांक रचलें वय मू बोऱ्यांची वय मू लुसिफेराकी ताणें रस्ताना बऱ्यांतलो बरो आंज सोबायाचो आंज जानवान भरलेलो आंज परजळीत आंज जानवान भरलेलो आंज. पूण हें खोटेपण खंय जावन आयलें. आतां एक एझेकियल चॅप्टर 28:15 कितें सांगता. एझेकियल 28:15 तुजी सृष्टी जाली त्या दिसा सावन तुवें वायट केलें पयलीं केल्लें वायट कोणें तुवें वायट केलें. देखीन आज वायट करता कोण तुवें आनी हांवें खोटेपण आदर्शें करता कोण. तुजी म्हणजे आमची साल देवाक मानवानांतल्या बरी जिवंक वाट दाखयता कोण. हांगा आसा आन्सर तुवें वायट केलें देखून तो येवन चापता तावन 8 तारखेक तावन ती जावची रेतेर गुंडायेन तुमकां समजतलें. हांवें सांगलां तुमकां पयले पोटी तुमकां डेलिव्हरन्स रिट्रीट आनी पयले पोटी त्या डेलिव्हरन्स रिट्रीटेंत सर तुमकां शिकोवण्यो गुंडायेंत आसतल्यो एकने शिकोवण्यो. ह्या वायटा विशयांत खोटेपणा विशयांत सगळ्या पातका विशयांत आनी कितें ताळण्या विशयांत आशे विशयांत मात न्ही माटमंत्रा विशयांत आनी कितें जादूगारा विशयांत कितें वायट सगळें खोटेपण सगळें ह्या संवसारांत जावन आसा त्या सर्वां विशयांत तुवें वायट केलें. म्हणून परच्या हप्त्यान हांवें सांगलां पाताक पयलें केलें आदावन आनी येवें न्ही. आदल्या हप्त्यान तुमकां सांगलां म्हणून पयलें पाताक केल्लें कोणें देवदूतांनी आनी त्या देवदूतां पैकी कोणें लुसिफेरान मुखेल्यान ताजे उपरांत ताका सांगात दिलो ताज्या दुतांनी.
देखून मॅथ्यू 6:13 जेजून ते शिकायला मागणे वाईटान तावन आमकां निवार म्हणून ऐका. मॅथ्यू 6:13 आमकां ताळणेंत व्हरी नाका हां. आनी कोट्या तावन आमकां राख. कोट्या तावन आमकां राख वो खोटो कोण? कोट्या तावन आमकां राख वो खोटो कोण? देखून हांवें ते कंतार केले. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका, बुरशें आयकूंक सोडनाका, मेळ्ळें उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. कोट्या तावन आमकां राख. जेजून पयलेंत शिकयलां. ह्या कोट्यापण हातावन तूं आमकां राख, ह्या वायट हातावन तूं आमकां राख, ह्या अशुद्धपण हातावन तूं आमकां राख, ह्या मेळ्ळेपण हातावन तूं आमकां राख. कितलें नातलें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें. जेजूक वळखोवच्या पयलें, जेजू येवच्या पयलें, जेजूच्या एकवटांत रावच्या पयलें कितलें नातलें हें उडास करावं. आज आमी आनी कितले जागृत आसूंक जाय. देखून आयच्या पयल्या वाचपांत एझेकियेलाच्या बुकांत 18 आनी 21 तावन 32 पर्यंत आयकुया. एझेकियल चॅप्टर 18 and verses 21 to 32. पूण 18 वयर कितें बरयलां? जण एकल्याक आपापल्या करण्याचे फळ. हां, देखून भावा भयणीनो, आपापल्या करण्याचें फळ. तुका या म्हाका ताच्या तिच्या करण्याचें फळ. तुज्या करण्याचें फळ म्हाका न्ही, म्हज्या करण्याचें फळ तुका न्ही, आनी कोणाच्या करण्याचें फळ आमकां न्ही. कर्मा फाला म्हणटा आमी. देखून हर एकल्याक. देखून हांवें सांगलें संवसारांत कितलींय कोटेपण आसूं दी, आज हांगा बसल्या तुवें आनी हांवें म्हाका आयकतल्या उपरांत ही शिकोवन आयकतल्या हर एकल्यान इसारी जाल्लें सवाल हें, मुजे थंय कितें कोटेपण आसा, मुजे थंय कितलें कोटेपण आसा. कोटी चिंतनांगी, कोटी चिंतना मातनेस, कोटी उतरांगी, कोटी सालगी, कोटी बोगनांगी, कोटी कर्ण्योंगी, कोटी दिश्टगी, कोटी इश्टागातगी. देखून ह्याच जागे ह्या कोट्यापणांतल्यान आमी दीस वेता आमी नितळ जायचे, बरें जायचे. देखून ते कंतार हांवें केलें. काकळूत कर, काकळूत कर सोमिया, काकळूत कर, काकळूत कर, काकळूत कर क्रिस्ता, काकळूत कर. बोक्षी म्हाका मोजी चिंतना, बोक्षी म्हाका मोजी उतरां, बोक्षी म्हाका मोजी पातकां, बोगसून नितळ कर. बोक्षी म्हाका मोजी जिणी, बोक्षी म्हाका मोजी कानी, बोक्षी म्हाका अंतस्करणी, बोगसून पवित्र कर. बोक्षी म्हाका म्हजो संवसार, बोक्षी म्हाका म्हजो दळबार, बोक्षी म्हाका म्हजो हांकार, बोगसून नवो कर. काकळूत कर, काकळूत कर सोमिया, काकळूत कर, काकळूत कर, काकळूत कर क्रिस्ता, काकळूत. देखून तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या सालीचें लेख तुवें आनी हांवें आमी दिवंक आसा. देखून पूण कोटो मनीस आपणे केल्ल्या सगळ्या पथकाक पाठ करीत जाल्यार आनी सगळे म्हजे कायदे पाळोवन न्याय नितीन चलत जाल्यार तो खरेंच जियेतलो. आतां खोटो मनीस बरयला पयलें जाणा तेजे हर एकलो खोटो. तेजे उतार सांगा ना, नितीवन म्हणलो. रोमन्स 3:10 कितें म्हणटा? नितीवन म्हणलो ना, कोणूच ना, एकलोपणी ना म्हणटा. वय मू ऐका, नितीवन म्हणलोच ना, नितीवन म्हणलोच ना, एकलोपणी ना, जाणतो जावं, देवाक सोदतलो जावं, एकलोय ना, सर्व मनीस तूं आनी हांव आमी सक्कडी देवातान पयसरल्यात आनी सुकून पडल्यात, सक्कट सुकून पडल्यात. सुकला जेजू सुकला, हांव खरेंच सुकला, बोरें आदारूंक हांव सुकला. जेजू सुकला, हांव खरेंच सुकला, बोरें आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका, माफ कर, माफ कर म्हाका, माफ कर. पयले हांवें तुवें आमी स्विकार करचे, आमी पातकी, आमी कोटेपण आदारला. देखून कोटेपण आदारला म्हणून त्याच कोटेपणांत, चिकलांत, बुरशांत, गोबरांत, शानांत रावल्या जायना. कितें म्हणटा देवाचें उतार? एक खोटो मनीस आपलें कोटेपण सांडीत तर तो जियेतलो. जियेतलो. आज आमी कित्याक जियेता? आज न्ही जाय की आमी कित्याक जियेता?
कित्याक शांती, कित्याक संतोष, कित्याक समाधान, कित्याक उल्हास, कित्याक एक पवित्रपण, कित्याक भाग्यवंतपण, कित्याक एक भक्त, कित्याक एक मागणे, कित्याक जैतो त्याग, कित्याक सॅक्रिफायस, कित्याक ही सेवा, कित्याक एकामेकाचो हुस्को, कित्याक खोटेपण सांडिल्ल्या वरी जितले आमी संपूर्ण तरान चिंतनांत उतरांत भोगनांत करनांत मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यांत आमी नितळ जाता तितले आमी बरेपण आदारूंक शकता. परच्या शिकोवणे सांगला न्ही एका रुखाचें फळ तुमी खावंक नज खंयचो तो रूख बरें आनी वायटाची जाणवाय दिवचो. देखून हांगासर संवसारांत वायटा विशयांत जाणवाय मेळटा वय मू पूण हांगासर बऱ्यांतल्या बऱ्या विशयान तुका आनी म्हाका आमकां जाणवाय मेळटा. बरें कितें देखून त्या तुका अंतरांत आसा न्ही हातांक म्हज्या बळ दी, पांयांक म्हज्या त्राण दे, कुडीक म्हज्या घटाय दे, वरबेन बर म्हाका बरें करूंक हरी एक देसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजे स्विकार करूंक जाणवाय दी म्हाका बरें करूंक हरी एक देसा उजवाड दी म्हाका आनी खुशी तुजे स्विकार करूंक जाणवाय. देखून कितलें बरेंपण आदारूंक पळया न्ही आमकां देवाच्या उतारांक कशी वाट दाखयता पळय. देखून जितलो लोक संवसारी लोक वायट आदारता तितले हांगासर देवाचे उतार आयकून तुवें आनी आमी कितें आदारीचे बरें आदारीचे. देखून जेजून म्हळें न्ही मॅथ्यू 5:48 जसो तुमचो सर्गीचो बाप बरो तुमी जायचे सर बरें ऐका. तर जसो तुमचो सर्गीचो बाप सर बरो तशें तुमी जायजे सर्व बरी. एकल्यावानी आनी एकल्यान बरेपणांत पवित्रपणांत भाग्यवंतपणांत साद्यापणांत बळ्यापणांत खालत्यापणांत भक्तीपणांत मनशापणांत आमी बरें जायचे. ताजे वनी आमी चड खालतो जायचे, ताजे वनी चड आमी भक्ती जायचे, ताजे वनी चड आमी मनशापणांत बरोवचे, ताजे वनी चड आमी वय देवासपणांत जियेचे. तेन्ना तूं जियेतलो म्हणटा देवाच्या वतार. देखून पळया न्ही खरेंच कोणें देवाचो उतर स्विकार केला आनी ते स्विकार केला मात न्ही ते देवाच्या उतरांचे जिवीत बांदून हाडलां ते खरेंच जियेतात. तो मरचो ना म्हळ्यार आमचो आत्म मरचो ना. आमचो आत्म देखून कदाळ जिवाळ सफळ मात्रणी कितें म्हणटा तो उर्बेन उमेदीन कुरपेन सक्तेन जाणवायेन मोगान शांतीन समाधान उजवाडान काकुलतेन बरलोलो हाका म्हणटात जिवांचे म्हळ्यार जीव आसा डॉक्टरान सांगला आनी एक हप्तो मात तो न्ही जीव म्हळ्यार जिवांचो असो तें जिवीत न्ही. वडले भावान सांगलें न्ही पीड आसो न्ही कश्ट आसो न्ही कितें जावं दी जियेतल्या थंय न्ही हांगा तुमकां उडासतो आयलो हांगा सम्यासो हांगा जियेतल्या सांपावल म्हणटा ताजे सय म्हाका खुर्सायला देखून जियेता तो हांव न्ही हांगासर संवसारांत आसतना हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात खंय हांगा मेल्ल्या उपरांत अवकाश ना भाव मेरेन जिनी बदलूंक मेल्ल्या उपरांत अवकाश कोणाकच ना. मेल्ल्या उपरांत जिनी बदलूंक अवकाश देखून हांवें म्हळां न्ही कोड आमची जाता धूळ तर कित्या जळटात पण कूड आमची जाता धूळ माते तर कित्याक म्हणटा मेल्ल्या उपरांत कोण पावते आत्म्याक तुज्या कोण राखते मेल्ल्या उपरांत कोण पावते आत्म्याक तुज्या कोण नाका पाठ कर देवसरा पाठ कर त्या खोटेपणा पाठ कर अशुद्धपणा पाठ कर पातकाक पाठ कर ताळण्यांक पाठ कर आशेक पाठ कर वडण्यांक पाठ कर ह्या संस्थे इश्टगतीक पाठ कर. वडले भावान सांगलें न्ही देवा दिवचो स्थान मान केदेंगीचो मनशाक दिवंक वचा नाका पाठ कर केदो व्हडलो तो जावन दी. हांवें सांगलें न्ही आमच्या बांगलादेशांत त्या पास्टराक आयले पाटलान आयले आनी ताका दिंबी घाल तकली बागाय हांवें तकली बागोवची म्हज्या सरस्परा मुखार मात्र म्हणालो तो पास्टर ताका जिशी मारलो पूण ताणें म्हणलें उतार हें हांवें म्हजी तकली बागोवची म्हज्या सरस्परा मुखार मात्र.
जेजूने म्हणूंक नाय पर आयकलां तुमी हें सगळं हांव तुका दिता म्हाका नमस्कार करचें जाल्यार हें सगळं तुजें जातलें जेजून कितें म्हळें सरस्परा तुज्या देवाक आराधन कर ताची एकल्याची मात्र सेवा कर अशें जियोचें म्हळ्यार अशें कॉम्प्रमायज ना केद्दो व्हडलो मनीस आसूं नेबुकदनेझरा मुखार दानियल आनी ते शद्रक मेशक अबेदनागो दिमी गेले तांणी सर पडले ते तकले बगयले ते देवान आमकां काल म्हणटा ते राखल्या रे राखा नाटल्या रे नमस्कार करची ना तुम्ही जियेतेल्यात म्हळ्यार अर्थ आनी ताणें केल्ल्या खंयच्याच पथकाचो हांव आनीक उगडास करचो ना ना. भाव न्हू पातकी म्हणून वळखोन घेया पयलीं ये पातकी जिणी बदलूंची म्हळ्यार पयलीं आमी आमचे पातकां वळखा जाय पातकां वळखल्यार मात्र आमची जिणी बदलूंक आमकां अवकाश जाता आमी पातकीत म्हणून फारी जेवा मरे देखून मागीर तुमकां आयको मेळटालें तुजी म्हजी आमचे धर्मदिश्ट शास्त्रांचे आनी फारीजेवांचे धर्मश्रेश्ठ पास म्हळ्यार अर्थ वो तांकां धर्मदिश्ट कळ्ळें हांगा संपूर्ण तरां देवाक मनवची साल ते काले काही देखानो न पडटले पुर्वजांतान देवान आयिल्ले पळय पुर्वजांतान आयिल्ले पळय ते पाळ्ळो नासले ते रिती रिवाज तांची धर्मदिश्ट ती तुजी म्हजी आमची धर्मदिश्ट ती न्ही कितें वाचलें ताच्या प्रामाणीकपणाक तो लागून तो जियेतलो तुजें खोटेपण सांडून अशुद्धपण सांडून तुजें देवाचे उतार तुवें स्विकार केल्यान देखून देवाचे वाटो तुवें स्विकार केल्यान देखून देवाची खुशी तुवें स्विकार केल्यान देखून देवाची योजन तुवें स्विकार केल्यान देखून तूं प्रामाणीकपणाक लागून तो प्रामाणीकपण जियेतलो. म्हळ्यार अशें पयलें हांव देवाच्या विरोध आसलो ताच्या उतरां विरोध जियेल्लो आतां देवाचे उतर स्विकार करून देवाक मानवोवच्या रितीन विश्वासपणान जियेता प्रामाणीकपणान जियेता देवाक मानवोवच्या रितीन हांव जियेता ह्या प्रामाणीकपणाक कितें आसतलें प्रतिफळ आसतलो मुखार खोटो मनीस मेल्यार म्हाका कांय संतोश भोगता वय गी खुद्द आवय बापायक तुमची भुरगीं कोट्या वाटेन गेल्यार तुमकां संतोश गी हांगा आवय बापाय भशेन शिकोवन दिता आनी तुमकां सांगलां आवयची लज भुरग्यांक हांव मर्याद ती वाचती सिराक चॅप्टर 3 and verse 11 गी एका मनशाचो गौरव ताच्या बापायक दिल्ल्या मानाचेर अवलंबन आसा आनी आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज आवयची अवमर्याद भुरग्यांक लज पूण भुरग्यांची अवमर्याद भुरग्यांची वायट चाल भुरग्यांचे सर अपराध जुदा आसा भशेन तिजून म्हणूंक ना बरें आसलें तो जल्मोंक नातलो तर जेजून म्हणूं ना कोणा विशयान म्हणलें ताणें मागीर अर्थ कितें देखून देवाक पसंद ना कोणी नासोवचें पसंद ना भाव मयनी न्हू आमी ताची न्ही आमच्या आवय बापायची आमी ताची न्ही आनी कोणाची संस्थेची वडिलांची आमी ताची ताच्या हाताची कृत्य आमी ताचो एक अंश आमी यात्मा परमात्मा काय आमी ताजो वांटो आमी ताजो फांटो ताजो म्हण हांव दाखवाल तुमी म्हजे हे येचे तुजे म्हजे आमच्या मतींत पुता तूं कोण आसो डाड्डा आमी ताची अजून इतून पर्यंत तुमी हांव तुजो तूं म्हजो मागीर कित्याक हांवें तें ल्हानशें एक मागणें तुमकां करून दिलां फातर जिरी तुमचो न्ही भिये नाकात तुमी म्हजी न्ही आमी कोणाची हांव तासो तूं ताची अशें तुवें बघा हांव तुजो तूं म्हजो वर्थ मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां म्हणून आयकोना तुमी कोरिंथीकारां पयलें पत्र 6 आनी 19 ऐका 1 Corinthians chapter 6 verse 19-20 तुमचे कुडी पवित्रत्मेची मंदिरा म्हण तुमी नेनांत गे तो स्वत्म तुमचे थंय वस्ती करता न्ही गे देवानच ताका एक देणे कशें तुमकां दिला न्ही गे तुमी तुमचीच आस्त न्ही पळय आमी आमचीच आस्त न्ही आमच्या आवय बापायची आस्त न्ही ह्या बायल गोवाची आस्त न्ही गो बायलेचो आस्त न्ही वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतले मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया आमी ताची आस्त आमी ताची परजा
आमी त्या सगळींच्या राजाचे दायजी. हे सगळे मती घेतात भाव भयणीनो, आमचो मनोभाव आसा न्ही कंप्लिटली बदलता. रोमाकारांत पडल्या पत्र 2 काढा आनी वळी 1-7 ऐका. रोमन्स चॅप्टर 2 वर्सेस 1 to 7 वयर कितें म्हणलां? देखून देवाची जडती. पळया न्ही देव तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची कशी जडती करता पळया कशी करता. देखून तू हेरांची जडती करताय मो. आं. तू कोणीय जावेत पूण तुजी ही करणी समामन जायना. देखून तुका ह्या म्हाका आमकां कोणाचीच जडती करूंक बिलकुल अधिकार ना, पदवी ना. कोणाचीच जडती करूंक तो असो ती तशी ही अशी ती तशी म्हणून तुवें आनी हांवें म्हणूंक आमकां कोणाकच हक्क ना, अधिकार ना. कित्याक हेर करतात त्यो करण्यो तुय करता जाल्ल्यान हेरांची तू जडती करतना तुकांच तू गुन्यांवकार म्हूण तीर्प दिताय. देखून त्या सुंकागारा बरी अर्दें पडोन ह्या वडोल आमी आयकलें न्ही गे, पातक्या पैकी ओड पातकी म्हणून कोणें सांगलें? ती मोती बरोवन तो पातक्या पैकी ओडलो पातकी. देखून आज तें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकीचे न्ही. एका काळार हांव पातकी जावन आसलो पूण आज हांव ना, थंय गर्व नाका, थंय गर्व नाका. आमी पातकी जावन आसतना आमकां गर्व आसलो. आमी संपूर्ण पातकां सांडिल्ल्या उपरांत आमचें तें असली असल काय म्हणटात घर म्हणलो हांव म्हणलें म्हाका म्हणलें चिंता पत नज बदलाक तें आमकां पयलें कसो एक वेळें सांपावलाक. आमी वाचता न्ही कोरिंथीकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 12 आनी 9 2 Corinthians chapter 12 verse 9 7 to 9 असाधारण कितें ताका कितें म्हाका फावो केल्ल्या असाधारण उगडापणा विशयांत उलोवचें जाल्यार हांवें तांचे पासून गर्वाक पडना हे म्हूण म्हजे कुडींत एक फडाफडीची देखून हरी एकल्या थंय काही येनाल्या आतां सगळें समाज जाल्यार फाटलें तुका कांत येता. तुका सांगता अळे तूं ताजे भशेन तुंय असो आसलोय. तूं त्या पातक्या पळयतना तशें बोट दाखयता तुंय असो जावन आसलें, तुवें अशें केलां तशें केलां म्हणटा. देखून आमी आमच्याच विशयांत जाणा जातना आमी शांत जाता. कोणाय विशयांत एकय उतारू आमी उसारूंक आमकां साद जायना. कोडी काडूंक या तांची जप्ती करूंक. वास सगळी मासान रिक्तल्या कांट्या बरी ती म्हाका दोस्ता. हांव गर्वाक पडान म्हूण सैतानाचो हो दोतू म्हाका तापटायत आसा. हो दुस्मान म्हजे तोंड पयस सरो म्हणून 3 पोटी सम्या लागीं हांवें मागलें. हय दुस्मान म्हजे तोंड पयस सरून कांट्या बरी म्हाका दोस्ता. पूण ताणें म्हणलें म्हजी कृपा तुका पुरो, कित्याक मनशाच्या अस्कतकायेंत म्हजी सगळी सकत दिसून येता. मनीस जाल्यार हरी एकला तें भाव भयण देवान खंयची ना खंयची ते अस्कत काय घाल्या. कित्या खातीर घाल्या? खंयच्या वायट सवय हाजे जावं दी या तुज्या खंयच्याय उणेपणा रुपा खंयचें जावं दी. तुज्या कुडीची कितें उणेपण जावं दी, तुज्या जिवाचें कितें उणेपण जावं दी, या तुज्या आत्म्याक जाल्लें जिवन कितें उणेपण जावं दी, कितें तरी तुज्या मनीस जाल्यार हर एकल्या तें आसा. थोड्या मनशांक तो दुडवाक लाभदाशें करता, थोड्या मनशांक तो सोऱ्याक लाभदाशें करता, आनी थोड्या मनशांक तो चेड्याक चेडवांक लाभदाशें करता. खंयचे तरी वायट सवय कोणा थंय तरी घालतात तो. घालता म्हळ्यार ती तुजें तें आसा ती कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां घालती करूंक गर्वाक पडना अशें करूं. आनी हें तदाळ तुका सांग उडा साकता तूं गर्वाक पडनाय बदलाक तूं कितें जाताय कोणाची जर्ती करूं वचनाय. मुखार वास असले करण्या करतल्यांची जर्ती करतना देव दाये दक्षिण करिनासतना आपले फैसल दिता म्हूण आमी जाणाव. देखून तूं हेरांची जर्ती करता जाल्यार पेल्याची जर्ती करनाका, तुजी जर्ती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका, देव तुजेर गुन्यांव मांडचो ना. पेल्याची जर्ती करनाका, तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका, देव तुजेर गुन्यांव. मागीर आमकां आयको मेळटलें तुज्या पेल्याक तुवें हग्या मोसरान कोर्टीक व्हरचें न्हय, कोर्टींत ताका 1000 करचें न्हय. तुज्या पेल्याक तुवें हग्या मोसरान कोर्टीक व्हरचें न्हय, कोर्टींत ताका सभे मुखार 1000 करचें न्हय. पेल्याची जडती करनाका, तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव मांडनाका, देव तुजेर गुन्यांव. देखून ताचें सांगलें पारीकपण घेवचें म्हाका सोडा, हांव तें घेता. तुमी शांत रावा म्हणल्यार अर्थ. आनी कितें करूं नजो मुखार आयका. पूण तूं हे मनशा
तेच गुण्या आधार हेरांची जडती करूंक फुडें सरताना नाही गी आता तेस्सीन जाल्यार तसलेच दुसरे गुन्हे होनात गी आता सभाजन जाईल ना तसं एकच अपराधा खातीर आसात की नमने नमनेच्या विविध तराच्या हां जावं पर एकलो खुनीकार आनी एकलो जावं पर अत्याचारी आनी एकलो जावं पर भ्रष्टाचारी सबार रितीन आसात पूण पाताक ते पाताकच खंय एकाडे सांगता न्ही सोरी नाका म्हणल्यानच परतवार करी नाका म्हणून सांगला ना संपल कशें सांगता पळय देखून तो त्या पातकांत हांव खंयच्या पातकांत ताजें तें उणेपण म्हजें तें खंयचें उणेपण देखून तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं काडूंक तुज्या उपरांत लागीं तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तूं किसर काडूंक भावाक तुज्या देखून तुज्या दोळ्यांत वाडें दोन पेल्याच्या दोळ्यांतले किसार काडूंक पळयता गे म्हणटा देवाचें उतर आनी कितें देवाचे नीती फैसल तूं एकलो मात्र चुकयतलोय म्हण चिंताय वे नीती पैसल देवाची झडती जाताना भाव भयणीन तुजी म्हजी हर एकल्याची झडती जाता आनी वा देवाचे अगणित दयाळ्याची बक्षाण्याची आणि ससनिकायची तूं बेपारां करताय वे देवाची दयाळ कोणाक ती दया कोणाक ती दयाळाय मोवाळाय काकलूत कोणाक पुढं लायक केलें म्हणून एकटो मनीस जर आपलें कोठेपण सांडी ते तो जी येतलो वय मू म्हणल्यार सर्त कितें ताका देवाची काकलूत दया देखून तो दया दाखयतले न्ही आमी वाचता न्ही जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 13 दया दाखयतले आनी जडतेक भिवची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर जेम्स चॅप्टर 2 वर्स 13 कित्याक जाणें दया दाखोवंक ना ताचे दयेवीन नीत जातली दयाळाय दाखयलेल्यांनी नितीक भियेजय म्हण ना पळय आनी गे तूं दया दाखयताय खंयच्या नितीक जडतेक खंयच्या शिक्षेक तुवें आनी हांवें आमी भिवची गरज ना ज्या मापान तूं दिताय त्या मापान तूं हांवें तुजे दया दाखयल्ल्या बरी आमी वाचता न्ही माथेवाच्या वांजेलांत हांगासर 18 वळो 34 35 33 34 तर हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी हांवें तुजी दया केल्ल्या बरी तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जे आसली न्ही दनी इतलो रागान पेटलो तूं दया दाखयताय तुका दया लागता न्ही मॅथ्यू 5 वर्स 7 कितें म्हणटा माथेवाचो वांजेल वचो 5 वर्स 7 दया दाखयतल्यांक दया दाखयता ती कितली बागी तांकां दया मेळटली आज देवाची कृपा जोडूंक काकलो जोडूंक आमकां वाट दाखयल्या तूं काकलो दाखय तुका काकलो तूं मोग दाखय तुका मोग तूं संतोष दाखय ती ताका तुका संतोष हा आज आमी कित्याक जोडून म्हळ्यार आमी दाखयली वाट चलोवंक ना कितली दया दाखयता तितली दया तुका कितलो मोग दाखयता तितलो मोग तुका कितलो सोडदर तुका आसा तितलो सोडदर तो तुका दाखयता आतां फाटी आयच्या पयल्या वाचपाक आनी मुखार वाच पूण नितीवन मनीस आपले नितीवतपण सांडून अपराध करीत जाल्यार आनी खोटो मनीस करता तो सगळ्यो कांटाळेच्यो करण्यो करीत जाल्यार तो जियेता गाय पळय न्ही नितीवन म्हणटा फारी जावा बरी आपूण नितीवन तूं हांव काल उपास करता हप्त्यान ते पटी हांव काल साबात पाळटा आनी म्हज्या दशमांश दिता म्हणून पूण तो नितीवन मनीस जर तर तो कितें करीत खोटो मनीस करता त्यो सगळ्यो कांटाळेच्यो करण्यो करीत जाल्यार नितीवन जाता गी नितीवन मनीस म्हणून तो खोट्यो करण्यो आदारता जाल्यार तो नितीवन गी तो कोण खोटो मनीस देखून तो लायक केला म्हण नितीवन म्हणलोच एकलोपणी कोणूच सर मनीस फटोवन पडल्या सुकोवन पडल्यात तो खंडीत कितें जाता जियो सो ना बदला तो कितें जातालो ताणें केल्ले खंयचेच बरें करण्याचो उगडास उरचो ना असा फार जाण चिंतात हांवें कितलेंय वायट केल्या आवडनी हांव म्हळ्यार नितीन जियेता सतान जियेता म्हळ्यार लोकां मानवाच्या रितीन जियेता दान धर्म करून जियेता आनी कालें दुबल्या दांक दान दिता आनी कालें विनग्यां पांगरोवन दिता भुकेल्यांक खावंक दिता म्हणून म्हाका जाय जाल्ल्या बरी हांव करून जियेता जाल्यार देवाक मानवाना ताका कितें बसयलां तो खंडीत मरतलो तुज्या बऱ्या करण्या सवय न्हय कितें तुजे भावार्थ तुजे बऱ्यो करण्या आसा वय मू तुजे बऱ्या करण्या सवय हाका आले नांवां ती कितें क्रिस्तांव परबू नाकलो पारपी नाकलो बरें गुत्ता तुमकां
పరి బక్క ఎంచినప్పుడు అప్పుడు బక్క మాత్రలుగా గుర్తుండు నుంగి పరుపు నక్కులు పరదు బక్క ఎంచిన మలుతుందలేరు मात्रगला ಗೊತ್ತುಪುಂಡು. तरी तुम्ही म्हणतात सरेस्परा करता ते सारखे नाही. इस्रायलाच्या घराण्या ऐक, हांव करता ते सारखे नाही वा तुम्ही करता ते सारखे नाही. नाही नीतिवंत मनीस आपले नीतिवंतपण सांडून वाईट करता आणि मरता तेन्ना तो आपणे केल्ल्या वाईटाक लागून मरता. होय तांकां त्यांचो कर्मफला. हाजे पयलीं तुमी आयकलां न्ही आमचेच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. आमचेच म्हणलें कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. हें बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात लेख दिवंक जाय. हें बरें वायट आमचेच देखून तांचे अरे एकल्या तांच्या करण्या प्रमाणे तांणी कितें जावंक आसा बघूंक आसा. पूण खोटो मनीस आपले खोटेपण सोडून न्यायनितीन चलता तेन्ना तो आपलो जीव वाचयता. संवसारांत आसतना तुका आनी म्हाका आमकां अवकाश आसा देखून तो जेजू आयिल्लो कोणा खातीर. हांगा सगळो लोक तांणी आदारलेल्या पातकावर हांगा संवसारांत आसतनाच नासता तो आल्लो. तूं जीव आसतना तुका एक अवकाश आसा जिणी बदलूंक. मेल्ल्या उपरांत ना. मेल्ल्या उपरांत किंचित कोणाकच अवकाश ना. पण जीव आसतना अवकाश आसा देखून तो जुआन बाप्तिस्त जावन वडोल तुमी आयकलें कितें म्हणालो अरण्यात बोब मारतलो तावळो कितें म्हणालो तुमची पातकी जिणी कोणाक जीव आसलेल्यांक सांगलें ताणें मेल्ल्यांक सांगलें. वय मू जेजूनी वडोल कितें सांगलें मॅथ्यू 4:17 कितें म्हणालो मॅथ्यू 4:17 तवळतान जेजू अशे प्रसंग करूंक लागलो कितें पत्की जिणी बदला. कोणाक सांगलें मेल्ल्यांक जीव आसल्यांक. आमकां मेल्ल्यांची गंत आनी मुखार जियेवची जल्मोवच्यांची गंत नाका. कोण ल्हान नेण्टी आसा तांची गंत नाका. ती आतां नेण्टी भुरगीं ती व्हड जाता तांकां देव कोणा मुखांतर तरी कळीत करतालो. आतां तुका आनी म्हाका आमकां हें उतार अवकाश जिणी बदलूंक. आनी आपणे केल्ल्या सगळ्या पथकांक ताणें पाठ केल्या देखून तो खरेंच जियेतलो. सगळ्या पथकांक देखून हांगा पथकां अशें कितें आतां कोठेपण म्हणटाना कितें कोठेपण म्हणलें तुमकां समजाचें. कोटी चिंतनांगी कोटी उतरांगी कोटी सवयोगी कोटी इश्टागातगी. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें मोटव्यान आयच्या शुभ वर्तमानांत हरिपटी देवाचें उतर आयकता न्ही. हें कोठेपण म्हजें तें आसा गी. हें अशुद्धपण म्हजें तें आसा गी. ही वायट चिंतना म्हजें तें आसात गी. हें कितें म्हणटा दुसऱ्यांक दुसऱ्यांचें दुसऱ्यांक झट्टी करचें तसलें चिंतना म्हजें तें आसात गी. बुरशीं उतरां म्हज्या तोंडांत आसात गी. ह्या दोडे सालीची कितें म्हणजे हें साल म्हजें तें आसा गी. ह्या दोड्या अर्थाची उतरां म्हजें तें आसा. मुस्तू हांगा पळय इनर हिलिंग रेटी डोळा जायते हांगा पुरो उस्तून काण मस्त कितें जालां हांगा पुराय हें वाळे आसली पुरा भायर काडून मारून उडयल्या. आतां परवां हांव तूं डेलिव्हरान सांत आनी कितें व्हरलां तें पाळां समेत तुमटून काडूंक आसा. पयलें कितें जातालें लजे कांटीत वयले पांटे मात्र आमी कातरून धाडटाले पाळां तशींच रोमून आसतालें. परतून येवच्या वर्सा ती परतून ती लजे कांटी कितें जाता देखून आमचो भाव बेन्ना आनी जॉना कितें करतात पिक्कास व्हरून पाळां समेत उस्तून काडटात. देखून हांगा भोंवतणी आसलेली लजे कांटी तशी उस्तून काडून पयल्या देखून आतां तुमकां पळोवंक मेळटा प्रूफ मेळिल्ल्या तक्षण ते उस्तून काडटात. तशें जायचें हांगा तुवें आनी हांवें उतार मेळ्ळ्या तक्षण ही लज कांटी म्हजे थंय आसा आनी ताजी दिसता पळयतना म्हाका जायना ही लज कांटी उमटून काडीचे काल वयल्या भायर कातरची न्ही काली करचे तरी येवच्या आनी फाल्यां तो येताना पिक्का सांडून ते कालें फोंड वचूंक न्ही त्या पिक्कासान तुमचे ते असले लज कांटी वचूंक जाय न्ही. हें देवाचें उतार 2 दारींची तालवार ती तण काडूंक जाता मुळा समेत तुमटूंक जाता वयल्या भायर कातरूंक जाता. आनी कितें जाता तरी इस्रायलाचे घराणे म्हणटा सरेस्पर करता ते सारखे नाही. इस्रायलाच्या घराण्या हांव करता ते सारखे नाही वा तुम्ही करता ते सारखे नाही. ताचे पयलीं सांगलें न्ही लोकांन तांकां जाय जाल्यार बरी काणून केलें. आतां जाल्यार राजकीयांत आसले तांकां जाय जाल्यार बरी काणून मनशांक जाय जाल्यार बरी कायदे काणून ह्या राजकीयांत आसलेल्या पॉलिटिशनांक तांकां जाय जाल्यार बरी ते जैला गेल्यार दुसऱ्या हप्त्यान भायर येतात पुराय खर न्ही कितल्या जाणांचे जीव काडणी. एकलो दुबळो तो कितें जाता अपराधी न्ही तो निरापराधी पूण ताका शिरकोन घालन ताका जैलान घाला आनी पोरी तुमकां दाखलो दिल्लो न्ही 22 वर्सांच्या प्रायर ताका जैलान घाल्लो खंय 90 आनी 2 वर्सांच्या प्रायर ताका भायर काडला पोर आनी पोर 90 आनी 2 वर्सांच्या प्रायर ताका कळीत जाला खंय ताणें कांयच अपराध करूं ना म्हणून.
70 वर्सां तो जैलांत आसलो. दाखला ताचो फोटोय धाडिल्लो दाखयलो त्या न्यूजांत. मतारो आब आमच्या डोनाल्डान म्हळें न्ही तो जैलांत कितें जाला, आप जाला म्हणून. हांव तें बरें उडास सोदता तुमकां. उरलें खालें देवाचें उतर दिलें खंयचें उडास ना. ताणें सांगलें तो आप जाला, या ताका बाबू जाला, तें बरें उडास सोदता. ताका बेबी जाला, तें बरें उडास सोदता तुमकां. आनी कितें मुखार वास. देखून इस्रायलेच्या घराण्या हर एक मनशाची चाली प्रमाणे हांव ताची नीत करतलो. चाली प्रमाणे तुजी म्हजी आमची जिनी प्रमाणे. देखून येदोळची जिणी कशी आसली, हें जांपुरो तशी आसली, पूण मुखली जिणी कशी आसाची. सांग पावला कोणे सांत आगोस्तीन बरी. यू मे बी यू बट आय एम नॉट ही. तूं तेंच आनी की तेंच जिवीत जिवन आसा पातकी जिवीत, पूण हांव तो न्हय. हांव कितें जाला, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू म्हज्या काळजा, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला जेजू, हांव तुजो जाला. देखून तुजी म्हजी आमच्या साली प्रमाणे आमची इजती जातली. उलयता तो सर्वेस्पर. हे कितें म्हणटात ताजे नियम हें सगळ्यांकी लागू जाता. तुज्या तुज्या म्हणजे आमच्या साली प्रमाणे आमची नीत जातली. जिनी बदला, तुमच्या सगळ्या पातकांक पाठ करा. देखून जिनी बदलाचे. आमचो वेस बदलो. आदल्या पयलें सांगला न्ही बैलो वेस बदलो कांय जायना. हाज्या पयलें सांगला न्ही जोयलाच्या पुस्तकांत बसप 2:13 तुमची काळजां पिंदा म्हणटा देवाचें उतर. न्ही तुमची मुस्तायकी, न्ही तुमची उस्तरां, न्ही तुमच्या बायलेंक म्हणटा हेरांच्या दोळ्या माती घालची पराय. ऐका, जोयलाच्या तुमची काळजां पिंजा, नाही तुमची वस्त्रां. वस्त्रां न्ही, काळजां पिंदा. काळजांत आसलें पुरे राग आगे मसर. म्हणजे एका कंतान आसा हांव पातकी ओडपात काळो कांजी येवस, राग मोसर हा गे काळजांत दवरून, स्वाधांकार गर्व सगळ्यांक दाखोवन. राग मोसर हा गे काळजांत दवरून, स्वाधांकार गर्व सगळ्यांक दाखोवन. हलशीक चिंतना मोतेंत आटोवन, हलशीक चिंतना मोतेंत आटोवन. बरशीं कामां केल्लो ओडपात, बरशीं कामां केल्लो. देखून तुमची काळजां पिंदा, नाही तुमची वस्त्रां, नाही तुमची वस्त्रां. सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून येया. देवास अशी परतून आमी देवातावन पयस गेल्या. देवान ताज्या सारक्याचें सुरपायचें जावन आमकां रचयल्लें. ताच्या आसऱ्या काल आमी आसलें, सावळेंत आमी आसलें हांव. ताच्या आदारान आमी जिवन आसलें हांव. जेन्ना आमी फाताक आदारता आमी ताजे तावन पयस वेता. ताजें सारकें आनी स्वरूप आमचें तावन पयस वेता. हाजे पयलें सांगलां तुमकां. जेन्ना आमी देवाक आयकता आमी ताजी जाता, जेन्ना आमी सैतानाक आयकता आमी सैतानाची जाता. कोणाक आयकताय हें गरजेचें. एक ताळो तुका सांगता ना तें सारकें न्ही, सारकें न्ही. देव तुका तुज्या मतीन घालता. पवित्र आत्मा तुका सांगता ना सारकें न्ही, तशें उलोवचें सारकें न्ही, तुवें राग करचो सारकें न्ही, तुवें गाळी दिवचें सारकें न्ही, तुवें ताका वायट मागचें सारकें न्ही, शिराप घालचो सारको न्ही. हांगा देवाचे उतार तुका सांगता. पण आनी एकलो म्हणटा घाल ताका, मार ताका, पूर ताका. कोण सांगता? दोन ताळे ते तुका आयको मेळटा. हाजे पयलें सांगलें तुज्या मुखार दोनी आसा. उदाकी आसा, जिविती आसा, देवी आसा, उजवाडी आसा, सती आसा. कशें कळटा बाव, कितलें बरें कळटा तुमकां. तुमकां कांय ह्या फुडें सांगची गरजच ना, सगळें कळीत आसा. कित्याक तो मोवाळ आनी काकोलदार, ससनीक आनी दयेन भरलेलो आनी केस्त लावचे विशीं तो सुरसुरता. खंय वाचताय तूं? जिनी बदला, तुमच्या सगळ्या पथकाक पाठ करा, नांतर कोटेपण तुमच्या नासाचें कारण जातलें. आमचेंच कोटेपण आमच्या नासाचें कारण जातलें. न्ही कोणें आमकां नास करून उडयला, न्ही पिड्यान आमकां नास करून उडयला. आमच्या कोट्यापणा वरवीं आमी नास जाल्या. न्ही आमच्या दुस्मानांनी आमकां नास करून उडयला. आमच्या कोट्यापणा वरवीं आमी नास जाल्या. न्ही खंयच्या एका अवघडा वरवीं आमी नास जाल्या. आमच्या कोट्यापणा वरवीं आमी नास जाल्या. हें आज तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक येचें. ताच्या पयलें तुमी आयकलां न्ही गे एजेकियाक कितें म्हळें? मरतलो म्हळें. वय मू मेलो तो. कित्याक मरोना? ताणें ओनोती तशी कितें तोंड केलें आनी देवा लागीं काकळूत मागली. आनी तो कितलीं वर्सां सट जियेलो? 15 वर्सां सट जियेलो.
आजर तू तुझेच कोटे पण तुझ्या नासा कारण जातले. तुम्ही मुझे विरोध केलेले सगळे अपराध काढून उडया आणि तुमचे पासत एक नवे काळीज आणि नवो आत्मो जोडून घेया. सगळं आम्ही पोरणे काढल्या वेळार वाईट काढल्या वेळार आम्ही कितें जाता नवी जाता नवे काळीज नेंगी आम्ही मस्त एजिकेलाच्या बुकांत वसवर 36 वर्स 26 27 ऐका. एजिकेल 36 26 27 एक नवे काळी जावन तुमकां दितलो त्या नव्या काळजान म्हजो आत्मा हांव घालतलो. पळया कितें म्हणटा सरस्वती. एक नवे काळीज जावन तुमकां दितलो नवे काळी जावन तुमकां दितलो आणि एक नवो आत्मो हांव तुमचे भितर नवो आत्मा घालतलो. हांव तुमचे भितर घालतलो. तुमचे कुडींतले फातराचे काळीज जावन काडतलो काडतलो आणि तुमकां एक मासाचे काळीज दितलो. मासाचें काळीज देखून हांगा तें सांगलां काळीज एक नवें काळीज नवो आत्मो जोडून घेया. इस्रायलाच्या घराण्या तुम्ही मरोंक कित्याक सोदतात. कित्याक नासोंक सोदतात कित्याक मरोंक सोदतात कित्याक तुमचें जिवीत विबाडूंक सोदतात आनी कोणाच्याच मरणान म्हाका संतोष भोगाना. सौम्यान तुमी जियेल्लें जायचे तुमी संतोष भरीत आसलें जायचे ती स्तुती केल्लें जायचे जी परस आमी रचल्या कित्याक रचल्या. आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 21 ऐका. आयझाया 43 वर्स 21 ताका हें जायचे तुमी स्तुती केल्ली जायचे तुमी आराधन केल्लें जायचे तुमी काकळूत मागले जायचे तुमी ताची भासावन उडास केल्ले जायचे तुमी ताका अर्गान दिलें जायचे. देखून तांच्या विनवणच्या मागण्याक एक संगत हांव सांगूंक सोदतां. थोड्यांची आतां कितें जाल्यार ती उर्बा पयलीं पळय विनवणच्या मागण्याक येतली सोमार मंगळार बुधवार. थोड्यांची उर्बा कितें आज बोशा लिवणी जाल्या मात्र न्ही हें खंय गेल्या गी बोशा थोडे काली पळोवंक आयिल्ले गी म्हणून. पूण तांकांच वायट. पूण कोण हांगा निरंतरी विनवणच्या मागण्यांत आसात तांच्या आज आमी पळयता उर्बाय पळयता कुरपा पळयता तांणी मागतना कशें ते कितें म्हणटा सतानान आत्म्यान मागतात आमी पळयता तांचे ती वाडावळ आमी पळोवन आसा. आनी कोण पळय पळय एपटी या वचून या म्हणून ना तांतूय स्वसनिकाय जायचे तुमचे कमिटमेंट म्हणटा आमी. कमिटमेंट म्हळ्यार तुमच्या समर्पणांत स्वसनिकाय जायचे. थोडे भाव भयणी आसात हांगा तुमच्या भितर हर एका दिसा ती आसात 5 दीस विनवणेंत आसात शुक्रार शेनवार हांगा आसात. ती स्वसनिकाय ते समर्पण तुका आनी कितें चोरू करता तुका आनी कितें दादोशी करता आनी कितें करता. जी वर्ज हांवें म्हजे पासत रचल्या असल्या ती म्हजी स्तुती परगटतली. ताची स्तुती करतना ताका संतोष. हांवें सांगलां न्ही तुमकां किर्तन 22 वळ 3 जेन्ना आमी ताची स्तुती करता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर म्हजी परसा म्हजी भुरगीं म्हजी स्तुती करता म्हणटाना तो देंवोन येता तुज्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसोन येता. ऐका 22 वर्स 3 किर्तन 22 वर्स 3. तरी तू पवित्र इस्रायल करता त्या स्तुतीच्या सिंहासनार तू बसलाय. आनी केदाळ आमी स्तुती करूंक शकता. केदाळ आमचें मन नितळ आमचें काळीज नितळ आमची जिणी नितळ केदाळ मात्र. आनी वाने वाचून सोडू देखून कोणाचेच मरणान म्हाका संतोष भोगाना उलयता तो सर्वेस्पर तर जिनी बदला आणि जियेया. जिणी बदलल्या मात्र आमी जियेता. देखून पळया न्ही आमची तुजी म्हणजे आमची हांगा जिणी बदलल्या उपरांत आमकां कितले अवकाश आसा ताजे सेवेंत रावंक हय मू हय की न्ही. आमी जियोन सांगना जियोनचें म्हळ्यार कितें सकाळ न्हू दीस गेल्लेच कळनात वेळ गेल्लोच कळना. सकाळीं ता उठल्या घडये सांजे कितले ह्या कामांत त्या कामांत ह्या मागण्यात त्या मागण्यात हाका मेळोंक ताका मेळोंक हाका पळोवंक ताका पळोवंक जियोनचें म्हळ्यार. पूण थोडे आसात तांकां अठराशे जीव जड जाल्ल्या बरी आसात. जियोनचें म्हळ्यार तशें सुटसुडीत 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 सकाळीं बेगी बेगी उठतात. थोडे 3 वरां उठोन देवाचें उतर वाचतात सुटसुडीत बेगी उठा आनी बेगीन न्हिदोंक वचा. पळय त्या धाड सुटसुडीत. देखून तो कसं जालें कोठेपण तुजें तें म्हणजे तें आमच्या तें आसा आयच्या शुभ वर्तमानान तें इल्लें आयकोनया. मातय वाचो शुभ वर्तमान वचवर 5 आनी वळ 20 जावन 26 पर्यंत आमची धर्मदिश्ट त्या परिजवाच्या दिश्टी बरी ह्या शास्त्रांच्या दिश्टी बरी आसूं नजो. तांणी काली कितें म्हणटात पुर्वजांत देवान आयिल्ले ते व्यर्थ जिविताचे ते कायदे कानूना पाळिल्ले. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तेणे आमकां जिवीत दिवचें त्या देवाचें उतर आमकां पाळूंक दिसलां. ऐका देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्रीय आनी फारिजेवाच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले करीत. आतां आमकां शास्त्री नाकात पारिजेव नाकात. आतां भायर क्रिस्तांव म्हणले आसात पळय हें आतां 40 दीस मात तांकां करेज मग ताज्या उपरांत तांकां करेज म्हणना मागीर दुकर पोरां उठतात बतल्यो बऱ्यो उक्त्यो जातात 12 पोरां उक्ती जातात वय मग तशें न्ही. देखून हांवें सांगलें 40 दिसांक तुजी आनी म्हजी आमचें कितें म्हणटा जिवीत न्ही. हर एक दीस हर एक घडी म्हज्या जिविताचे सोम्या तुका हांव देन वाचता.
सोम्या तुका वर्णी हर एक घडी तेव्हा आज तुका म्हाका आमकां हो संतोश आसा जे हर एका दिसा हर एका घडये नेंगी जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक मेळोवंक जाय म्हाका जेजूक आयकूंक जाय म्हाका हर एक दिसा हर एक घडी परत परत जेजूक म्हाका अर्थ आमी केदां वालची जर जावन जिविताची जर कितें आमचें तें वळून आसा उरल्यां तें खंय गी आपल्याक खंय पळय टँकर येता त्या दळमा तांकां उदक मेळटा ह्या दिसांनी ते 3 दिसांचे टँकर येता त्या हातूंत जाग्यार त्या 3 दिसांनी मातिल्लें तांकां बुतलेन भरूंक गी कोळशान भरूंक गी व्हरूंक मेळटा ताजे उपरांत बारा गाला कलो गाला बारा गाला आनी बारी गई पूण आमकां तुम्बी दाखोडा बरोवन ओम तोंजा मापान हांव आयलां जिवीत दिवंक बरोवन ओम तोंजा मापान दिवंक देखीन आमची धर्मदिश्ट बदलोवन तो आनी बदला जाय आमच्या पूर्वजांक सांगले तुम्ही ऐकला जीवेशी मारी आतां नाका चिंतनांनी शब्दांनी करण्यानी आमी कोणायकी वायट केलां गी कीळ मट्टान पळयलां गी तांकां कितें हल्क केलां गी आतां जीवशी मारी नाका म्हणटा खाली जीव काडचो न्ही तांचें जिवीत कोणाचें कश्टांचें करचें विभाडचें ह्या तांकां आमी एक वजें जावचें हाजे पयलें आयकलां भर खाडा आयजा चॅप्टर 58 and verse 4 गी 6 काड ना हांव पसंत करता तो उपास वो अनितीची सांगली मोडा अनीत आदारता जाल्यार सोडा जुवांचे बांद जू म्हळ्यार वजें भर कोणाचेर घाला तर काडा दग्ध सस्तल्यांक कोणाक सुटका दग दिया. दिता जाल्यार तें जिवशे मारलेल्या बरी कोणाक गाळी येता जाल्यार जिवशे मारल्या बरी मुखार सांगलां हर एक जू मोडून हर उडया. एकाचे जू कोणाक उठबस करता जाल्यार जाती निंदा करता जाल्यार तूं कोण रे तूं कोण गो म्हणून जाती निंदा करता जाल्यार खुणू आतां फाटी जिवशी मारी नाका हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता राग केल्यार रागार रावल्यार ताच्या पयलें निंगी सांगलां निंगी रागा सवसो म्हणली शिकोवन तुमी आयकलां हाज्या पयलें भाव एंड्रुनी ती शिकोवन दिल्या तुमकां एफेसकारां पयल्या पत्रां 4:20-6 तुमकां राग येता जाल्यार दीस बुडच्या पयलें तो राग निवोवन दी म्हणून तुमकां राग येवचो आसा रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका तुमचो रागच तुमकां पातका आवडटा जाल्यार एक कालच हांवें एक कितें म्हणटात एक न्यूज वाचली कोणाक राग येता ना तो राग निवोवंक कालें करचें खंय वता व्हडल्यान डीप तुमी उस्वास काडचे की जाल्यार राग निवता खंय देखून म्हळ्यार कोणी म्हणजे राग करी आपल्या एपटी राग करा मागीर तुमकां एक सलाह दिता बरें कन तशें म्हणटाना रामदेव अशें योगा शिकयताना एकलो मातारो टेक डीप ब्रेथ म्हणून कणकान गेलो त्या दळात लायट गेलो राम कोण रामदेव ना पत्ते मागीर इल्ल्या वेळार येताना वो मेला खंय उस्वास काडूंक मात ताणें सांगिल्लें सोडूंक सांगतना लायट गेला आनी उस्वास सोडूंक उतना देखून तशें न्ही हांगा राग येताना कितें करचें तुवें आनी हांवें रागान तुमकां पातकाक ओडचें नाका तुमी सगळो दीस रागान रावचें न्ही देखून तक्षणांत बरो उस्वास काडा त्या जाल्यार तुमचो राग निवता आतां फाटी राग पूण हांव तुमकां सांगता जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका निती सभा मुखार हाडिजे तुजी झडटी जातली आनी जो कोण आपल्या भावाक अरे पेद्दा म्हणटा खंयच्याय शब्दांनी हल्क करताय ताका कीळ मारटाक तूं ताका दवरताय ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडिजे आनी आनी जो कोण ताका अरे पिश्या म्हणटा खंयच्याय नांवान तूं ताका आपयताय पिश्या पटपशा शा शा म्हणून खंय कंपनी उक्ती करताय च्या पुता म्हणून सकाळीं च्या 2 वरां च्या 10 वरां च्या 4 वरां च्या म्हणून तूं च्या जाताय ताणें यमकडेच्या उज्यांत लासा जाय तुज्या भयणीक डे म्हणून तुका रात जाले ते डेट म्हणून तूं सगळो दीस बो मारताय देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हण तुका देखून संबंध पयलें तुजो आनी म्हजो आमचो संबंध हाजे पयलीं तुमी आयकलां न्ही गे आयज 58:7 and 8 तुमचो संबंध सारको करा देवा लागीं तुमचो संबंध पेला लागीं तुमचो संबंध सारको करा म्हणटा देवाचें उतर आयका आयज 58:7 8 बुकिल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गर्दर नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरूंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक साणी नाकात संबंध सगळ्यांक सांगात संबंध साणी नाकात देखून हांगा तुमचो संबंध सारको जायचे आनी वेदिके मुखार तुजी काणीक भेटोंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड सोड पयले वस
आणि तुझ्या भावाकडे राज्य जा हा. उपरांत पाटी येऊन तुझी काणीक भेटय वय ना जाल्यार आमी कांय ना बरी जाता कांय कोणाच्या पक्ष असो तुमकां कळीत आसा तुमी कांय ना बरी जायनाय कित्याक जायनाय 1 John chapter 3:12 ऐका आमी कांय ना बरी जायनाय आमी काणीक भेटयतना कांय ना बरी भेटयल्या तर कितें जाता 1 John chapter 3:12 तो सैतानाच्या पक्षीक मेळलो सैतानाच्या पक्षेक मेळिल्लो आपल्या भावाक कसं त्याने जिवेशी मारलो हा. कित्यापासून त्याने भावाक जिवेशी मारलो ताजी कृत्या कोटी कोटी आणि ताच्या भावाची नीतिवंत कृत्यां जाल्ली कोटी चिंतना कोटी आनी कितें कोटी आनी मान ती 26वी वडोल आमी सांगलां कोणाक फिर्याद नाका कोणाक कोर्टीक व्हरचें नाका मुखली वड 26वी वड सतत तू तुजो वादी कोर्टीच्या वाटेर आसतानाच ताचे लागीं राज्य जा राज्य जाय पयलें तक्षण कितले अवकाश मेळटा तितले बरें संबंध सरको करच्या खातीर राज्य जाय हा. ते लांब लांब केल्या कितें जाता मागीर कितें जाता जून जाता वय मू जून जाल्ल्या उपरांत मागीर काडून कश्ट वय की न्ही गिडवागी बगद्दू देखून तूं ते ल्हान आसतनाच खंयचें जाल्यार आतां तण म्हणटा कितें लायलें तण व्हड जावन पोलां येवन परतून ताका बियां जावन जाल्यार एका झाडा बदला कितलीं झाडां जातात गोत्ता तुमकां कम्युनिस्ट ग्रास म्हणून आसले वय मू ताचे उपरांत काँग्रेस ग्रास म्हणून आसले आतां काँग्रेस इल्लें ल्हान जालां देखून कम्युनिस्ट ना आनी काँग्रेस ना आतां BJP ग्रास मात्र देखून आज जाल्यार वादी तुका नीती करता दिन करीत. करीत आणि नीती कर तुका पाऱ्याच्या हातान दीत आणि तुका बंदेन घालतीस देखून भाव बहिणीनो निमाने उपदेशक अवश्य 12:13-14 ऐका देखून और एकल्याची न्हीद जातली मात न्ही जितलें कोठेपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा खंयच्या रुपार आसा कितलें आसा तें तुका म्हाका आमकां देवाचें उतर परत परत दाखोवन दिता तें सगळें सांड आनी देवाचो अशीं पाटी म्हणटा देवाचें उतर ऐका उपदेशक अवश्य 12:13-14 सगळे ऐकून जाल्या उपरांत निमाणे एक उतार आनी माने एक उतार देवाक भियोन चल देखून एकच देवाक भियोन चल्ल्यार मात्र आमी हें कोठेपण पयस करयत आणि सगळ्यो ताच्यो आज्ञा पाळ आनी ताजे उतार ताजी आज्ञा ताजी खुशी ताजी योजन ताजें दाखयले वाटो त्यो सल आनी पाळ हे हर एक मनशाचे कर्तव्य हें हर एकल्याचें कर्तव्य कित्याक देव सर करण्याची गुप्त असलेल्या सगळ्याची लेगून बऱ्या तशेंच खोट्या करण्याची न्याय म्हणसो बी करतलो देखून तुज्या बऱ्याची आनी खोट्याची हर एक तुजी जिणी बरी जिणी खोटी जिणी हर एकल्याची हें कितें झडटी देव करता देखून भाव भयणीनो तुवें आनी हांवें ताज्या मुखार उबें रावंक आसा एक दीस ताज्या पयलेच आमी नितळ जाल्या तर दया दाखयल्या तर बरें आदारलां तर आमकां कितें म्हणटालो येया तेया तुमी विसरून काडल्यान बघा तुमी संतोस म्हज्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोस अधीन दिला तुमच्या वडोल आयकले म्हणून येया भुकेल्लो तुमी खावंक दिलें हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें हांव विणगो आसलो तुमी म्हाका पांगरून दिलें हांव जैलांत आसलो तुमी म्हजी भेट केली हांव परको आसलो तुमी म्हाका पळया न्ही देखून आनी कितलें बरेंपण करूंक जाता आनी तें बरेंपण आदारलेल्या वरी आमची जिणी बदललेल्या वरी आमची मात्र जिणी बदलून हेरांची जिणी बदलूंक आमी खारान जाता देखून तिस कृपा देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन.